तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना। स्तुति गाजोया नमन नमन बापा, नमन जेसू क्रिस्ता, नमन पवित्रज्ञा, नमन प्रिय देवा, नमन नमन बापा, नमन जेसू क्रिस्ता, नमन पवित्रज्ञा, नमन प्रिय देवा। सीतारानी कीर्ति गाजोया हाथ बारू हातलो संतोषु सर्या, हाथ बार हातलो संतोषु सर्या, हालोन धालो नासो नासो नावताची गावया, हालोन धालो नासो नासो नावताची गावया। नमन नमन बापा, नमन जेसू क्रिस्ता, नमन पवित्रज्ञा, नमन प्रिय देवा, नमन नमन बापा,
सत्य बापा उलोमा उपदेकार करया मान देवा सागत सगळ्या मौनात सगळ्या सत्तेत बापा उलोमा मुक्त्या काळजान करया मौनात देवाक स्वागत कर ताळे उबान हात सोडून तुकाच करते ताळे उबान हात सोडून तुकाच घालतो कर जिणी तुझी अर्पण तू देवाक मोकारस जिणी तुझी अर्पण तू देवाक मोकारस नमान नमान बापा नमान जेसू क्रिस्ता नमान पवित्रज्ञा नमान त्रिएक देवा नमन नमन बाबा नमन जेसू ख्रिस्ता नमन पवित्रज्ञा नमन त्रिएक देवा नमन नमन बाबा नमन जेसू ख्रिस्ता नमन पवित्रज्ञा नमन त्रिएक देवा हात सोडा दोळे दंपा मौनपणी तकले बघया सरपदरा देवा मुखार ताच्या क्लास पुता जेजू मुखार ताणे तुकान म्हाका आमकां बसयलेल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखार खलतेपणी दिनपणी भक्तीपणी आनी देवासपणी सगळ्या काळजान म्हणून सत्यान आत्म्यान आमी तकले बघून आमच्या आमच्या जाग्यार खलतेपणी आमी बसया ओ वेळ हांवें आनी तुवें जेजू सवें करसूंक देवान फावो केल्लो वेळ सगळो दीसभर ताका आमी आयकलां खरेंच देवाचें उतर आयकून ताका आमी वळखले हांव तुजी दिसताचेर खंयसय तुजे भावार्थाचे दोळे मात उक्ते दवर तुझ्या कुडीच्या दोळ्यातून बंद दवर भावार्थाच्या दोळ्यांनी जेजूक पळय वय जेजू हांव सत मानता तुमचो मनीस हांव संवसाराक आयिल्लो देव म्हणून हांव सत मानता तुमचो खरो देव नीच देव एकच देव देवाचें प्रतिरूप म्हणून हांव सत मानता अदृश्य जाल्ल्या देवाचे सदृश्य रूप दिसन नासलेल्या देवाक मनशा रुपार तुजे ते खरोच तूं हजर आसाय म्हणून हांव सत मानता तुवें म्हजे खातीर रगत व्हरून कुर्सार मारून म्हजी पातकां बोक्षिल्ल्यान म्हणून हांव सत मानता तूं एकलोच म्हजो सुमी सोडवणदार म्हणून हांव सत मानता तुमचो म्हजो उजवाड म्हणून हांव सत मानता तुमचो जावन सत संपूर्ण सत कोण तुका वळखतात ती बापाक वळखतात कोण तुका पळयतात ती बापाक पळयतात कोण तुका जाणा जाता ती बापाक जाणा जातात म्हणून हांव सत मानता ओय जेजू आज म्हाकाच हांव तुका भेटोवंक खुशी व्हरता सगळे म्हणजे खाळीज म्हणजे कूड म्हजो आत्मा तुका भेटोवंक हांव खुशी व्हरता उपकारी मनान अर्गां दिवन हांव तुका म्हाकाच आज तुका हांव भेटयता हांव फावो न्ही तरी तुवें म्हाका स्विकार केलाय म्हणून हांव सत मानता
हांव सवार पडी तुजे तोंड पयस गेल्यार तूं म्हजे खातीर राखून रावलाय म्हणून हांव सत मानता. हांवें तुका सांडल्यार तुवें म्हाका सांडूंक नाय म्हणून हांव सत मानता. देखून काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें आज हांव तुका भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. सगळें जिवीत म्हजें आज हांव तुका भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. ओ जेजू, सर्वस्व म्हजें आज तुका हांव भेटयता. आमचें काळीज, आमचें जिवीत, आमचें सर्वस्व ह्या घडये जेजूक भेटया. आनी संपूर्ण तरान आज तो ताज्या एकवटान, ताज्या मोगान, ताज्या उजवाडान, ताज्या कुरपेंत, ताज्या सतांत, ताज्या सक्तेंत व ताच्या आमले रक्ता वरवीं ताज्या एकवटांत आसूंक रावूंक आमी कशी वरया. एकांतार करता आसतना मौनपणी तुमकांच तुमी जेजूक भेटया. तुमी म्हणा नाकात, पूण एकांतार आमी म्हणटा आसतना तुमकांच तुमी जेजूक समर्पण करा. तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. बाबा आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. बाबा आस भेटयता. तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें तुका आस भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें तुका आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. जेजू आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. आस भेटयता. जेजू आस भेटयता. तुका अर्घां
तुका आस भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वच म्हजें तुका आस भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वच म्हजें तुका आस भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वच म्हजें तुका आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता हात उभारून सांगायचा हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया आस्तावन जें कितें शाश्वत जें कितें सदांखाल जें कितें सर्वदा तेंच कुशीवरा जोडूंक वो संसार तात्कालिक देवाचे उतार सांगता वो संसार ताचे वंदवणे अंतरतल्यो संसाराची कुशालाय अंतरतली संसारांतलो धाबा जो संभ्रम अंतरतलो आमचें तरणाटपण ह्या संसारांतलें अंतरतलें आमचो हांव म्हजो म्हाका म्हणलो तो हंकार गर्व अंतरतलो म्हजें म्हणलें चिंतापी अंतरतलें म्हाका जाय म्हणलें तें अंतरतलें हांगा थंय म्हणलें तें अंतरतलें पदवी अधिकार वैभव राजवटकी सिंहासना नाव वैभव हें सकड अंतरतलें पूण कोण देवाची खुशी करता तो मात्र सदां खाळ बाळतलो म्हणटा देवाचें उतर कोण देवाक महिमा दिता तो मात्र सदां खाळ बाळतलो म्हणटा देवाचें उतर देखून भावा भयणीनो अंतस्करणी दुर्बळी तांचें जावन आसा सर्गींचें राज देवा मुखार आमी सादी बोळ्ळी तर देवा मुखार आमी खालती दीन आनी भोव बोळी जर देवाक आमी मानवातल्या म्हणटा देवाचें उतर ल्हानां भुरग्यां बरीं जाल्ल्या खरीत कोणूच सर्गीच्या राजांत रिगोंक शकचो ना म्हणटा देवाचें उतर ल्हानां भुरगीं म्हणटाना आमकां समजय ना तांचें तें राग या हगें या मसूर जिद्द या परिकपण या कुसाडाय हंकार गर्व या द्वेष ना तांचें तें कसलोय खाळोक या ल्हानवड म्हणलो मनोभाव ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेद जात कातीसो या
ओटपण असो तत्वार तुजें म्हजें आमचें काळीज ल्हान भुरग्यां बरी जायचें म्हळ्यार नितळ वय नितळ मनाची ती भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हणटा देवाचें उतर. आमी देवाक पळयचे हेरांतय आसल्या खऱ्या मोगांतय, आमी देवाक पळयचे हेरांतय आसल्या त्या खऱ्या दयाळाय मोवाळायतय, आमी देवाक पळयचे वय हेरांतय आसल्या साद्यापणा बऱ्यापणा आनी कालत्यापणांतय, आमी देवाक पळयचे वय हेरांच्या उदारपणांतय, आमी देवाक वळखाचे कितली आमी चड आनी चड ह्या संवसारी रितीन वयर वयर सट्टा तितली आमी देवा मुखार सकला म्हणजे खालती जावंक जाय. देखून आसता देवाक मानवचे बरी तुमकांच तुमी देवाक भेटया, तुमचें मन काळीज कुडत देवाक भेटया, पण हरी एका घडये म्हणल्यार बरी अर्घां दिवन भेटया. वय बापा तुवें म्हाका राखलाय सांबाळलाय, वय जेजू तुवें म्हाका बक्षयलाय, वय पवित्र आत्म्या तुवें म्हाका सांबाळलाय, मात्र न्ही कितले कश्ट अनवरां आयल्या रे, पिडाशिडा आयल्या रे, दुस्मान म्हजे विरोध वय उबे जाल्या रे, तुवें म्हाका सांडूंक नाय, तुवें म्हाका सोडूंक नाय. देखून आज पर्यंत हांव जियेता वयत जाल्यार आज हांव सांगूंक शकता सां पावला भशेन क्रिस्ताचो म्हाका कुर्सायला. देखून जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्तूस म्हजे थंय जियेता. देखून भावां भयणीनो आज कितले आमी ताका वय महिमा दिवंक शकता, कितली ताजी वाक्कणी करूंक शकता, कितली ताजी वडवीक उलोवंक शकता, तितली उलयल्यात बरी उलयल्या तितली आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद करपा मेळटा. देखून ह्या वेळार आमकांच आमी बापाक भेटोवया. बापा तुका हांव अर्घां दिता, मनांत म्हज्या तुका हांव स्वागत करता. जेजू तुका हांव अर्घां दिता, काळजांत म्हज्या हांव तुका स्वागत करता. वय आत्म्या हांव तुका अर्घां दिता, कुडींत म्हज्या तुका हांव स्वागत करता. वय तसो स्वताचो आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा तर त्या आत्म्या रुपार देवूच आमचे सवे आसा, तो आत्मो बसयलो जेजूय आमचे सवे आसा. पवित्र आत्मा देवाक महिमा दिता आसतना ती महिमा देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्या तेगाय कितें जातात म्हणलें समजून आमचे ते मनांत आमचे ते काळजांत आमचे ते कुडींत वय ह्या घडये देवूच येवन रावूंक बिडार करूंक सोदता. देखून हे कंतार म्हणटा आसतना वय खालत्या काळजान उपकारी मनान हे कंतार आमी करया. काळजान ताव न्ही वय आमच्या मनान तावन मात्र न्ही, खऱ्या मोगान खऱ्या भावार्थान खऱ्या भरवशान पातयेन देवाचें उतर आमी आयकलें सत मानून वय भावार्थ देवाच्या उतरांचेर भावार्थ सताचेर भावार्थ वय जेजू सोमी सोडवणदार म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं त्या भावार्थान आतां अर्घां दिवन बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आमच्या मनान काळजान कुडींत आत्म्यांत आमी स्वागत करया. तुका स्वागत करता.
जेजू म्हाका जाय तूं जेजू तुझो म्हजो आमचो भावार्थ जेजू तें घट करून घेवचो आनी त्या भावार्था वरवीं देवाचो आदार आशिर्वाद जोडचो जें देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आमी आयकलां तें सत माना खऱ्या निजा देवाक सर पदवेदाराक सत माना मुनिसां संवसाराक आयिल्ल्या जेजूक तुमी सत माना जेजू मुखांतर बापान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या त्या पवित्र आत्म्याक सत माना त्रिएक देवूच तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन बिडार करूंक सोदता म्हूण सत माना तूं आनी हांव आमीच जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणून सत माना देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना म्हणलें सत माना आमकां आमी देवाच्या कुशेक समर्पित करता तर सखड देव तुझ्या बऱ्याकच करता म्हणलें तें सत माना तुझ्या भावार्थान आतां तूं सखड जोडूंक वेताय तुझ्या म्हणजे आमच्या भावार्था वरवीं कितें तुका म्हाका आमकां गरज आसा तें सखड ह्या घडये जेजूतान आमी जोडूंक वेता सखड आमी जेजू म्हाका उबे रावया ह्या घडये भावार्थान तुकाच तूं सांग तूं आसाय आयलाय जेजूस मुखार तुकाच तुवें हाडलाय न्ही मनशां मुखार पूण जेजू मुखार तुजे कश्ट घेवन तूं आयलाय जेजू मुखार तुजी खंत बेजाराय घेवन तूं आयलाय जेजू मुखार तुजी पिडा शिडा घेवन ह्या घडये तूं उबी आसाय जेजू मुखार तुजे सर घर सुखान घेवन तूं उबी आसाय जेजू मुखार कितें तुजी सवाल आसात ती सकड घेवन उबी आसाय जेजू मुखार तुजे सर समस्ये तुझे सर कश्ट
तुझी खंत बेजार आहे, तुझी अस्कत काय, मात्र निसर तुझी फातकां घेऊन तू असा उभी जेजू मुखार. तुझे ना समजून तुझं उणो भावार्थ, तुझे बेविश्वास पण घेऊन असाय या घडी जेजू मुखार. देखून वो वेळ भावार्थान तू कितें मागताय तुजे खातीर, कितें विचारताय जेजू लागीं, तुज्या भावार्थान तू विचार. वय जेजू तुजो सांगात म्हाका जाय, वय जेजू तुजी खाकळूत म्हाका जाय, वय जेजू तुजी कृपा म्हाका जाय, वय जेजू तुंच म्हाका जाय, तुंच म्हाका जाय. देखून ह्या घडये स्वागत कर जेजू तुज्या मनांत, ये जेजू म्हजे थंय. स्वागत कर जेजू तुज्या काळजांत, ये जेजू म्हजे थंय. स्वागत कर जेजू तुज्या आत्म्यांत, ये जेजू म्हजे थंय, राव जेजू म्हजे थंय म्हणून. आनी सर तुज्यो गरजो जेजू मुखार हाडटना येतलो जेजू तुज्या मनांत, काळजांत, कुडींत, आत्म्यांत, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या घरांत खंयसर जेजूची तुका अदीक गरज आसा थंयसर तुजे समेत सदां काळ आसा. देखून ह्या वेळार स्वागत कर जेजूक, ये जेजू म्हजे थंय, राव जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. जेजू म्हज्या मनांत ये शांती जावन, म्हज्या मनांत येवन राव समाधान जावन, म्हज्या मनांत ये स्वताची जाणवाय जावन, ये जेजू म्हज्या मनांत दैवीक उजवाड जावन म्हाका हाळू कर म्हज्या मनांत, म्हज्या मोतींत. तुज्या जाणव्यान भर म्हाका, तुज्या उजवाडान दवर म्हाका. वय बापा पुता पवित्र आत्म्या, संपूर्ण स्वताची जाणवाय म्हजे थंय येवन म्हज्या मनांत रावून आस्ताव तुंच म्हाका चलय म्हणून तुका हांव स्वागत करता आनी म्हणटा. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. वय जेजू एक नितळ मौन, एक निर्मळ मौन, एक नितळ चिंता, एक निर्मळ चिंता. कांयच वायट चिंते नासतना, कांयच वायट मतीक हाडी नासतना, कांयच वायट आसतना उलय नासतना म्हजें मन पवित्र दवरून, म्हजें मन नितळ दवरून, निर्मळ चिंतनांनी, निर्मळ उतरांनी वय तुज्या मना सारकें म्हजें खर मन. देखून ये जेजू म्हज्या मनांत. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें, सादें बोळें खालतें, नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत. म्हज्या काळजांत तुजो मोग भर जेजू, तुझी दया माया भर जेजू, तुझो मायपास भर जेजू, तुझी शांती समाधान भर जेजू, तुझी कृपा भर जेजू. ये म्हज्या काळजांत. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. ये जेजू मुझे थंय, राव जेजू मुझे थंय, तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय. वय जेजू जशें तुज्या काळजांत हांव उमाळटा कुरपेची झर, उमाळोन दी म्हज्या काळजांत हांव ती कुरपेची झर.
वय कशें तुज्या काळजांत उमाळटा ती मोगाची झर उमाळून दी म्हज्या काळजांत तीच मोगाची झर देखून वय जेसू आसता म्हज्या काळजांत तुजो मोग वाडे आनी सडे तुजी कृपा वाडे आनी सडे वय तुका सत म्हणटल्याच्या काळजांत उमाळटल्यो त्यो जिविताच्यो झरी कृपेच्यो झरी म्हणल्यार उतार सत जावंक हे म्हज्या काळजांत आनी बेडाक ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू म्हज्या दोळ्यांक दैवीक दिश्ट जावन ये न्ही म्हज्या कुडीच्या दोळ्यांनी तुका पळोवंक पूण म्हज्या आत्मीक दोळ्यांनी तुका पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक ती आत्मीक दिश्ट दी वय हर एका घडये हर एका जाग्यार हर एका वेळार तूं म्हजे सवय आसाय तूंच म्हजे सवय रावून हर एक काम करताय म्हणलें म्हज्या दोळ्यांनी सत मानूक ह्या म्हज्या दोळ्यांनी भावार्थाच्या दोळ्यांनी तुका पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दैवीक दिश्ट जावन ये जेजू म्हजे थंय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय म्हज्या खाणांत तुजी स्वादीक उतरां म्हज्या खाणांत जिविताची ती उतरां वय सत म्हाका कळोवची ती उतरां बरेपण आदारूंक दाखोवची ती वाट वय सम्या तुज्या उतरां मुखांतर कितें सत संपूर्ण सत सगळें म्हाका कळोवंक म्हज्या खाणांत दैवीक उतार जावन जिविताचे उतार जावन ये म्हणून तुका हांव स्वागत करता आनी म्हणटा ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू जशें जेरेमियासाच्या तोंडांत उतरां घाली म्हज्याय तोंडांत ती उतरां घाल जिविताची उतरां वय जेजू ती उतरां हेरांक धैर्य दिवची उतरां बुजोवन दिवची उतरां हेरांक तुजो मोग दाखोवची ती उतरां हेरांक जिवीत दिवची ती उतरां हेरांक सत कळीत करची ती उतरां वयस मी आजच म्हज्या तोंडांत घाल म्हज्या जिबेन ती उसारूंक उतार जावन तूं ये म्हज्या तोंडांत ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय म्हजी समस्कत पूण म्हाका बोळ दिवचें तुवें पवित्र आत्मो तुजें बोळ जावन सकत जावं म्हज्या हाता पांयांक बरें आदारचीं कामां म्हाका दाखोवंक करूंक म्हज्या हाता पांयांक दैवीक बोळ जावन सकत जावन म्हज्या कुडीक भलायकी जावन ह्या घडी सगळ्या म्हज्या कुडींतली पिडा शिडा नाश करून उडोवंक दैवीक सकत जावन हे म्हज्या कुडीच्या हर एका विस्व्यांत म्हणून तुका हांव स्वागत करता जेजू ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय जसो तो उजवाड जेजू तुवें सांगलें आमी जय उजवाड म्हणून वय म्हाका उजवाड करूंक ये आनी खंयसर हांव वेता थंयसर आसलो खाळोक धांवडांक म्हजें तें उजवाड जावन राव जेजू म्हज्या कुटुंबांत उजवाड जावन राव जेजू हांव काम करच्या जाग्यार उजवाड जावन राव जेजू हांव खंय गेल्यार उजवाड जावन राव जेजू हांव खंय गेल्यार हांव उजवाड जावन आसतना हर एका तरेचो खाळोक वायट आसो खाळोक पथकाचो खाळोक नालिसाचो खाळोक दुस्मानकायचो खाळोक आनी खंयच्या हाग्या मोसराचो राग आसो स्वार्थ आसो द्वेश आसो अहंकार आसो गर्व आसो काळोक ह्या उजवाड आमकां रावना अशें म्हजें तें भरपूर उजवाड जावन ये जेजू ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेसू मुझे तै राव जेसू मुझे तै तू संगी आसतना नाका म्हाका काय जानवाय सर्गीची जानवाय सताची जानवाय संपूर्ण कायची जानवाय जावन
मुझे ते ये जेजू कित्याक हांव कितें करूंक वेता आसता न्हू तें सगळें तुज्या जानवाया वरवीं तुज करूंक म्हाका वाट दाखय तुज म्हाका चलोवन व्हर जेजू आनी सर म्हजी कामां जैताक व्हरून पावय मात्र आनी तुका महिमा हाडचीच आसली कामां करूंक मुझे ते म्हज्या मनांत काळजांत कुडींत आत्मा म्हज्या जिवितांत खरी जानवाय सगळींची जानवाय जावन ये जेजू म्हूण तुका स्वागत करता ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय जेजू म्हज्या जिवितांत कसलें भेंबिरांत कावजेनी आकांत आसा कसली कंत बेजारी आसा कितें उणेपण अस्कत आसा कसलीं पथकां आसात कितें म्हाका धरणी शेवटात सगळें उमटून काडूंक आनी म्हाका धैर्य दिवंक खंय गेले धैर्य रान तुका हांवें साक्ष दिवंक धैर्य जावन म्हज्या जिवितांत तूं ये जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय जेजू या घडी म्हजो भावार्थ घट करूंक म्हजो भरोसो तीर करूंक विश्वासान जिवंक आनी सदां काळ तुजो सगळ्या काळजार मनान सक्तीनातल्यान मोग करूंक तुजो मात्र वय जावन जिवंक म्हज्या काळजार मनान कुडींत आत्म्यांत येवन तूं सुबेदार कर जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय जेजू म्हज्या कुटुंबांत कोण तुजे तावन पयस गेल्या तांकां फाटीं हाडूंक कोण तुका वळखना तांकां तुजी खरी वळख दिवंक वय कोणें तुजे सरशीं धांवून येयचे तांकां तुजे सरशीं हाडूंक आनी कोणाक वयस तुजी गरज आसा म्हणलें तांणी समजोवन तुजें उतार सत म्हणजे बरी तुजें उतार आयकोवचें बरी तांकां तुजें उतार आयकशें करूंक ह्या घडये म्हज्या कुटुंबांत कोण तुजे तावन पयस गेल्यात कोण काळो कांद आसात कोण आमकां वय तुजे तावन पयस करता तांकांय तुजे सरशीं हाडूंक ह्या घडये सगळ्यांक सर्वांक तुज्या एकाच नांवान जेजू म्हणल्या नांवान एकवटावंक तूं दाखवला आमी फांटे म्हणल्या भशेन तुका चिटकोवन रावंक आमच्या कुटुंबांनी एकवट जावन ये जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसताना नाका म्हाका काय आज जोडून मौनपणी जेजू लागीं विसार या माग सांग कळय जेजू आज तुजो सगळ्या काळजार मनान सक्तीनात्म्यान मोग करूं तुका घट्ट धन रावूंक तुका सत मानूंक तुजें उतार आनी चड आनी चड आयकूंक आनी की जायत्यांक तुजी वळख दिवंक मात्र न्ही भिये नासतना कवजे नासतना तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुज्या सगळींच्या राज्या खातीर हांवें जियेशी तुवें दिल्या देण्या मुखार तुजी सेवा साखरी करूं संवसाराक लाभदान अशें कोणाच्या पुस्तलावणेक बुलान अशें कोणी म्हाका तुजे तावन पयस करता जाल्यार तांकां आयकन अशें तुज्या एकवटान सदां काल रावूंक वय जेजू ह्या घडये म्हज्या मनांत काळजांत कुडींत म्हज्या कुटुंबांत हर एका जाग्यार म्हाका सांगात दिवंक म्हज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावून म्हजें जतन करूंक सर वायटा विघ्नांतल्यान म्हाका निवारूंक सैतांच्या पासांत हांवें पडा नाशें दुस्माच्या हातांत हांवें सांबडा नाशें जैताच्या वाटेन हांवें जिवंक म्हाका सावन तुज्या हातांत दवरता जेजू आनी तुजे मुखार ल्हान भुरग्या बरी दिमी घाल हांव तुजें भाळ म्हूण स्विकार करता वय जेजू तुजें भाळ हांव तुजें भाळ आज हांव तुज्या हातांत म्हाका सावन दवरता राख म्हाका वाट दाखय आज हांव वाट दाखय हांव तुजें बाळ वय जेजू हांव तुजें बाळ आज हांव सदां खाळ हांव तुजें बाळ हर एक घडी हांव तुजें बाळ
तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सगळे घरी गुडघाची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सगळे घरी गुडघाची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या वाटता खंय वाटता खंय तूं वाटता खंय सोम्या वाटता खंय तूं वाटता खंय सोम्या सगळे घडी तूं मुझे संगी रावून वाटता खंय तूं वाटता खंय सोम्या रात म्हाका रात म्हाका तूं रात म्हाका सोम्या रात म्हाका तूं रात म्हाका सोम्या सगळे घडी तूं मुझे संगी रावून रात म्हाका तूं रात म्हाका सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सगळे घडी गुडघाची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असलेल्या सर्वांचेर आणि जेजू लागीं कोणा खातीर मागलें तांचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन होसोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार भावा भयणी सांगाता हर गांव दिता ओ काजेसू हांव वावुरता आयला याता मुझे थंय हांव उल्हासा वैभव तुजो